दिपेश बाब, आयज तुमी रामा काणकोणकराच्या खबरीक आयल्या, कितें सांगपाचें दिसता? आता कितें बरेच दीस जाले न्ही, तर रामाची तब्येत तशी सुदारली ना, म्हणून आमी विचारपूस करपाक आयिल्ले परत. पण आता बाबा तांकां मेळून आयला, बाबा तुमकां सांगतलो कितें परिस्थिती आहा ती आमी येवन वचून आसतात, बायट दितात. प्रत्यक्षान बाबा तांकां मेळून आयला आनी ताची प्रकृतीचेर ताणें खूब मातशें गहन चिंतन केलां आनी ते देवा कडेन ताणें मागणी केला की बाबा ताजें जाता तितले बेगीन ताजें जें पळय दुखणें आसा रामा काणकोणकराचें तें देवान परत व्हरचें कळ्ळें तुका, आनी ताका तंदुरुस्त करून ताका घरा कडेन पावोवचो अशें आमी मागणी केलां. बाबा, तुजें कितें म्हणणें आहा? जें आतां प्रकरण रामा काणकोणकरा वांगडा घडलें, एक ब्रुटली अटॅक जालो तेजेर आनी आजून इन्वेस्टिगेशन अंडर प्रोसेसूच आहा. तांकां पुलीस स्टेशनार हाडचे पयलीं मारपाचें. हांव सरळ सांगता तुका, हो आमच्या बारीक समाजाचें आमी रक्षण करपाचें सोडून आज बारीक समाजाच्या भुरग्याक समज असो इतलो सामके दरिद्रपणांनी मारतात. म्हाका सांग, मारले ते कोण मडगांव मेळ्ळे, कोण कोल्हापूर. तुमकां समज इतले गट्स आशिल्ले तेका एकट्या मारपाक इतले जाणांनी तुमी गोंयांत कित्याक रावूंक ना? राम रहीम तो एक साधू म्हणून भेसान आशिल्लो, तेजे भशेन दाखयली ही मिडियान आयज सकाळचेर तेका बरो पब्लीश केलो आनी तेणें तेका धरून दाखयलो, ही तरली खबर जाली. अरे तुमकां कितें सोरो मेळटा, तुमकां कितें पयशे मेळटा म्हूण दुसऱ्याच्या चेड्याचेर तुमी अत्याचार करता. आज तेजी आवय थंय रडटा. सगळे मिडियाचेर येता राम काणकोणकर हो मातसो तेजी प्रकृती मातशी बरी आसा ना. आयज तेका जो मारला तेची सगळी सांगड पळय ती रक्तान खिळेल्या ती क्लियर जातली म्हळ्यार भरपूर टायम वयतलो. तुमी तांकां जे भितर दवरल्या पळय तांकां कितले तेंची कुयदाद कितें वयल्यान तांकां जेवण खाण पिवण सुशिगाद मेळटा. त्रास काडटा तो बाबडो, फक्त तो त्रासां पडलो गोंयकारां खातीर आवाज उठयलो तेणें, बारीक समाजा खातीर आवाज उठयलो. अशेंच एक प्रकरण घडलेलें परवरी भागांत आनी तेका बाबड्या जळोवन उडयल्लो. तेजे आजून पर्यंत कांय हें जालें ना, वासपूस जायना. जो कोण सत्या खातीर झगडटा तेजो विनाश करपाक हे गुंड घेवन समज हें सरकार आसतना, भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आसतना अशे तरेची गुंडागिरी करून समज हे रामा सारक्या भुरग्याक समज मारहाण करून तेका डॅमेज करता जाल्यार फाल्यां लोक कित्याचेर आवाज कसो काडटलो? बाबा, म्हाजो एक प्रश्न आहा. तुमी आतां नागा साधू, तुमकां भूत भविश्य आनी वर्तमान सगळें कळटा. 3 म्हयन्यांनी रामा काणकोणकराक न्याय मेळटलो. जशें परवरी हांवें सांगिल्लें 6 म्हयने भितर थंय देवूळ जातलें आनी जेणे कोणी मोडला तांकां देवा फुड्या थंय हाडटलो आनी तांकां नाग घोष्टुपाक येतलो. ते तुमी आसात ह्या चॅनलांतल्यान हांवें सांगिल्लें. आतां 3 म्हयन्या भितर रामा काणकोणकराक न्याय मेळटलो. आनी जो मेन कल्प्रीट आहा तो मेळटलो काय तेजेरू कितें तरी मेळ्ळेलो आसा? आतां सरकार समज दोळे धापून आसा जाल्यार आमी कितें करपाचें? हांवें एक उदाहरण दिल्लें. दाऊदा सारकें फडणवीसाक एकट्यान क्वेश्चन विचारलो, दाऊदाक समज हाडलो आनी दाऊद इब्राहिमाक हाडून समज भारतीय जनता पार्टीक वॉश केलो आनी मागीर तो कोण जातलो काय गुंड उरतलो काय येता? अरे आमी भारतीय जनता पार्टीक कित्याक मानताले? भारतीय जनता पार्टी हाडपाचो म्हटलो उद्देश एकच आशिल्लो, बरें शासन चलयतलें म्हणून. बरें आमी पार्टी वायट म्हणनात. अटल बिहारी वाजपेयीन इतली पार्टी बरी चलयल्ली. आज परिस्थिती अशी आसा आमकां स्वताक लज दिसपाक लागला आमी हिंदू म्हणपाक. पयर एक वेर्णा प्रकरण जालें थंय देवाच्या फोटवाचेर तो एक मुस्लीम भावांचोर घेवन येता आनी थुकता. खंय गेलें सरकार? खंय गेलें पोलीस? आमी फाल्यां उठले, बजरंग दल खंय आशिल्लें, विश्व हिंदू परिशद खंय आशिल्ली, शिवसेना खंय आशिल्ली? आमी फाल्यां उठले जाल्यार आवाज उठतलो. म्हाका एक वायट दिसलें, रामान तलवारी घेवन भोंवपाक जाय आशिल्ल्यो आनी जे कोण एक्टिव्हिस्ट आहा तेंचे कडेन हांव मागणी करता, तुमी मोठी मोठी तलवारी ना कोयती घेवन भोंवा. हे सरकाराचे जावं हेजी कोणाचेर विश्वास दवरूं नाका. कारण तुमकां 6 जाण मारतात आनी तुजे बचावा खातीर तुवें कितें करचेंच पडटा. आनी आमी दोनूय शिकतात, शस्त्र आनी शास्त्र. नागा साधू म्हणटा शस्त्र आनी हें घेवन चलता शास्त्र. जेन्ना शास्त्र काम करना शस्त्राचो उपयोग करचो पडटा तेन्ना करचो पडटलो. आयज परिस्थिती तुमी हाडली आमचेर. आमी भायर भोंवतलो जाल्यार आमकां भंय दिसता कोणी मारत काय म्हणून. कारण खुलेआम गुंडागिरी चलता. बाबा, म्हाजो एक प्रश्न आसा. परवरी जेन्ना काप्रेश्वराचे मुर्ती हलयलेली
त्या टायमार तुम्ही एक आणि एक सोशल वर्कर ॲडव्होकेट शैलेश गावसान मेळून आणि सगळे एक्टिविस्टांनी मेळून एक थंय होम घातलेलो. आतां होम घालपाक गरज ना. देवी सोयगान नवरात्र आज पंचम. हांव आतां रामा सांगून आयलो आमचे कडेन शत्रुत्वा तितली करप तितली बरी. आमी पिंडदान केलां, आमी मेल्ले मनीस. आमकां मारले सारके आनी पोसले सारके. 2 वक्त की रोटी आमकां कोणाची गरज ना. आमकां देव पळयतलो. रामाक सांगून आला 3 म्हयने भितर 101% बरोवन दवर. खंयच्यान ना खंयच्यान आनी परशुरामा भुमी तुमकां जाय तें करपा मेळचें ना हांगा. कितें मॅसेज बीन दिवंक सोदता तुमी हांव जे अशे ब्रुटली अटॅक बीन जाता? प्रमोद सावंताक एकूच सांगपाक सोदता, फाल्यां अशें जावपाक जायना. भारतीय जनता पार्टीन हें केलें आनी तो कोणी जो आसा हें प्रकरण घडोवपी हो भारतीय जनता पार्टीचोच. हेजे पयलीं तुवें भेदभाव करनासतना जनते खातीर तुवें न्याय करचो. जसो छत्रपती शिवाजी महाराजा संभाजीचो न्याय करपाक जनतेचेर सोडलेलो तसो तुवें सोडचो. जनता जनार्दन हीच आमची सगळें. फुडें आमकां तेजीच गरज आसा. आयज बारीक समाजाचे आयज आमाचेर समज हमलो घालता फाल्यां खंय कोणाचेर जातलो. तुजे कडेन विनंती आसा हे कोण जे आसात हेजी खोलाय चवकशी करची आनी हेंचे हात कितले परेन आसा हे कोण हे मिनिस्टरा थ्रू जाला, आमदारा मार्फत जाला, खंयची दुस्मानी. तेणें एक म्हणलेलें आसा राखणदार कडल्यान तूं राखणदार गोंयचो जाता काय म्हणून. अरे ते सगळें बोगस मरे. ती कमिटी सुद्दां त्या मिनिस्टरान वेल्ली पळय सीएमा फुडें ती बोगस कमिटी वेल्ली. आमी सगळें उघड करून दाखयलां आनी आमी कितें उघड करपाचें. बरें, ओके, थँक्यू.